हाँ समीक्षा वेळ मल्लिकार्जुन कॉलेज सगळं NSI व्हॉलंटियर म्हणून मी तुमकां ही मास दिखायला ही आम्ही घराकडे तयार केली ते तुम्ही आता पळय आता गांवांत म्हणटा निश्करण मास मेळना ती आम्ही करून आता तुमकां दितात तुमी भायर खंय गेली ती मास घालपाची आनी वचपाची आनी सपोज तुमी काम करता घरा भायर कितें करता पळय तेन्ना कितें हातायला तुमी कसलो सामान आसा तेच सामानाक तुमी हात धुवपा ते आतां गांवांत पळय तुमी खंय एक कडेन बसता थंय तुमी अशें लागीं लागीं बसपाना एक एक मिटर पयस वचपाची आनी घरांतल्यान खंय घर आसताना घरांतल्यान भायर गेल्यार खावंक शकना कोणाक केन्ना कितें जायत म्हण सो तुमी घरा रावपाचें आनी मास्क घालपाची खंय भायर वयता जाल्यार कितें अर्जंट काम आसलें जाल्यार तेन्नाच भायर आसपाचें आनी सपोज वचपाना खंयच हांव चेतन देसाय व्हायस चेअरमॅन ज्ञान प्रबोधिनी मंडळाचो आमचें काणकोणांत कॉलेज आसा आनी आमचें कॉलेज अखे इंडियेन 37 रँकाचेर आसा आनी गोवान 6 रँकाचेर आसा सो आमचें जें आमी कॉलेजीन जो रँक मेळला ताचें सगळें श्रेय आमचे प्रिंसिपल बाब दोतोर मनोज कामत आनी ताच्या स्टाफाक दिता तशेंच आमचें मॅनेजमेंट आमचो सेक्रेटरी कुश देसाय आनी ट्रेजरर राजेन बाब हांकां वता आनी आमच्या ह्या कॉलेजीन आमी ह्या कोरोना व्हायरस आनी COVID-19 लागून जे मास्क करपाचो उपक्रम हातांत घेतलो तेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक ते मास्क कशें करप ते सॅनिटायज कशें करप हे सगळे शिकवण दिवन त्या आमच्या मागासलेल्या खेड्यांनी जे लोक रावता तांचे कडेन मास्क ते डिस्ट्रिब्यूट केले आनी ताका लागून आमचो जो उपक्रम आमी केला ताका खूब भरीव प्रतिसाद मेळून तो उपक्रम आमचो एक बऱ्या पैकी काणकोणा शहरांत गाजिल्लो आसा.